मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आज आमी जेच्या पवित्र कुडी रक्ताचे परब आमी आचरण करनासा. जे निमाण्या ब्रेस्तरा दीस हो येवक्रिस्ताचो साक्रामेंत घडलो. आपली पवित्र कुडी रगत ताणें आमचें पिवन जावन दिलें आनी त्या दिसा तावन हो येवक्रिस्त सदांच संभ्रमूंक ताणें आमकां उलो दिलो. आयचे तिनी वाचपां आमकां येवक्रिस्ता विशांत समजणी दिवन आसात. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें मेल्कीसेदेक श्रेश्ठ याजक अब्रामाक उंडो आनी ताका वायन दिता आनी ताका आशिर्वाद दिता. तर हें जावन आसलें घडीत मुखार जेजून आमच्या खातीर करचें. जेजू श्रेश्ठ याजक जावन ह्या संवसारांत आयलो. आपली पवित्र कुडी रगत दिवन ताणें आमकां व्हरतें दिर्वेन दिलां. ताची पवित्र कुडी रगत दिवन तो आमकां पोशण करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांग पावलो आमकां सांगून आसा निमाण्या जेवणार निमाण्या ब्रेस्तरा दीस जेजून कशें उंडो घेतलो. ही म्हजी कूड वायनाची कास घेवन हें म्हजें रगत म्हणून हो येवक्रिस्ताचो साक्रामेंत घडलो आनी सदांच तो आमी संभ्रम उलो दिलो. ह्या विशयांत आमकां कळीत करनासा. तशें आयच्या बांजेलांत लोकांचो व्हडलो जमो जेजू मुखार ताचें उतर आयकूंक येता. ते बुकयतात तवळ जेजू 5 उंड्या आनी 2 माशलो घेवन अजाप करता आनी तांकां धादोशी करता. ताची भूक थांबयता आनी अशें आपूण जिवीत असो उंडो जावन ह्या संवसारांत आयला म्हणून ह्या घडिता मुखांत तो आमकां कळीत करनासा. हो येवक्रिस्त आमच्या जिविताचें केंद्र जावन आसा. येवक्रिस्ता वरवीं आयज पळय सभा वाडला आनी ह्या संवसारांत वाडत आसा आनी ती क्रियाळ जावन आसा. येवक्रिस्त आमच्या जिविताचें केंद्र जावन आसा. सुरली गजमता सदांच येवक्रिस्त संभ्रमूंक सांगाता बेडटली आनी येवक्रिस्त संभ्रमून एका मनाची आनी एका काळजाची जावन ती जियेतली. तर आज आमी जेच्या पवित्र कुडी रक्ताचें परब आचरण करतना जेच्या पवित्र कुडी रक्ताचें पवित्रपण आमी समजून घेवंक जाय. कशें जेवणांत आमी भाग घेता आसतना आमचे हात आनी पांय आमी धुयता तशें आमी येवक्रिस्तां भाग घेवंक येतना नितळ मन आनी नितळ काळजान येवंक जाय. नितळ मन आनी नितळ काळजान येवक्रिस्तां भाग घेतल्यार मात्र जेचें हाजीरपण आमच्या जिवितांत आमकां भोगूंक मेळटा. तशेंच येवक्रिस्ताचें बलिदान जेजून आमच्या खातीर जेवन दवरलां. आमी सदांच चुकनासतना येवक्रिस्तांत भाग घेवन जेची पवित्र कुडी रगत दिवन घेवन आमी ताचें तान दैवीक पोसण आमच्या जिवितांत आमी जोडून घेवंक जाय. येवक्रिस्तांत भाग घेतला येना जाल्यार आमी क्रिस्ती जिवीत नित्राण जाता. कितले आमी क्रिस्तांत भाग घेता तितले आमकां जेची कृपा आनी बळ आनी घटाय मेळटा. कशें श्रेस्पर देवान इस्रायल प्रजा पळयणार आसतना तांकां मानान दिवन पोसलें तशें आमी ह्या संवसारांत सर्गेच्या राज्याक प्रयाण करनासा. तर जेजू हर एक दीस आपली पवित्र कुडी रगत दिवन आमकां पोसता आनी आमकां सर्गेच्या राज्याक साबीत तो व्हरून पावयता. तशेंच येवक्रिस्तांत आमी भाग घेवन आमी जेजू सारकी आमी जावंक जाय. कितले आमी जेजू सारकी आमी जाता तितलो येवक्रिस्त आमच्या जिवितांत फळां बरी जाता. जेजून आपली कुडी रगत आमकां दिली. आपली कुडी रगत आमच्या खातीर ताणें वारयलें तशें आमचें जिवीत आमी हेरां खातीर आमी मोडूंक जाय. तशेंच आमी जेची पवित्र कुडी रगत आमी सेवन घेवन हेरां जीव दिवचे व्यक्ती आमी जावंक जाय. अशें केल्यार आनी अशें जिल्यार मात्र येवक्रिस्त जेची पवित्र कुडी रगत आमी जिवितांत आमी स्विकार करून सार्थक जाता. असलो संदेश आयची परब आमकां दिवन आसा.